pangatot tiap pulung Laka boro-boro kui surup Ailo nitun Yekunang tiada raka wetan tani Kompul kal cepolnya surup Sabong say natur Kunca sokelnya holan coy si sarit kocolong asarnya melon akian kurpak Moda kau cai holan say ke pau kalau ngelak tanah waro galepak Padi moda kau aceh hot dia tepon kurun gile sarat kas kurpak Aceh rucuk mau tak ada kerja di pai mena mau tak tiat sarang marpak Kune sarat kasih moholan bila tiat surung lanci polne sarat kas kurpak Going so aten kaljar minister Kudu tau di sarang mata tuka Kutia terana conglah lo muna kala jantan Soto sebuah lo mata Tuka kia teranco muka selar Kia teristang manoi naka Kia teranco sokeli orang begini durus Kurus yang kosong polong mati naka Ukuran sokelet di jepi motri Kia tenacap masih awal lagi taduka Tiataran Ripsina selat Bilang babu senator minim naikkan korupso Tiataran raksa pelayar zaitun Rabi naik aja cerek roya kalepso Wong ketampusin surung zaiti Hisuaji sana Tuturan takak korupso Tiataran lamanya corula selat Mawingan nator main kalau bukti unso Dijepi bailan pun sapor lekut tamun Konde wolung caci lebaba korupso Tario Tario चिकोई नका Tario साई बघा चलो गाडी ओढ पुढे बघताना तुमच्या मुखार येता मिमिक्री घेऊन बाप अमरेश कामत सगळ्यांक देव बरी सांग आवडटा रुजार बाबान सांगला मिमिक्री करपाक अमरेश कामत येता म्हणून आतां तुमी म्हणटले हांव कितें मिमिक्री करतलो राती सपनान हांवें म्युजिकल शो केला आनी ते म्युजिकल शोक जायते जाण सिंगर आसले आतां ते सगळे काय हिंगा हाडपाक जावचे ना ते जरी तर हिंगा येयल्ले जाल्यार आपापली कातरां हे भाशेन गावपाचें पयलोच म्युजिकल शो स्टार्ट जालो आनी तुमच्या मुखार येता म्हणूंक लागलो ऑझी विएगस जाल्यार आयकात ऑझी विएगसान कशें कातर गायलोले ताजेर तयार गावन दाखयता ऑझी विएगस एक कातार जाले म्हणून म्युजिकल शो काबार जाता रोखडोच आनीक एक अनाउन्समेंट तुमच्या मुखार येता म्हणून मिनी ते बांदार मिनी ते कांतारान जायती कातरां गायल्यात पूण ताजो सारकोच हिट सुकोर इम्तियाज जाल्लो ताजो ओपनिंग कोरस मिनी ते बांदारान गायलो मिनी ते बांदार Colo a flor, cabo e poda, não vale.
म्युझिकल शो फुडें गेलो. आनीक एक अनाउन्समेंट जालो तुमच्या मुखार येता म्हणून प्रिन्स जेकब. जाल्यार आयकात प्रिन्स जेकबान अशें कातार गायलें. प्रिन्स जेकब. Goya anche quando fuori, anche io sono saran. Goya ti cantella, San Francisco veran. Madlele tu cantella, anche padra veran. Koi carra na waila, si non posso de watan. देव बरें करूं. म्युझिकल शो फुडें गेलो. तुमच्या मुखार येता म्हणून लागले मार्कूस वाघ. मार्कूस वाघान जायतीच कातरां गायल्यात. जाल्यार आयकात मार्कूस वाघान अशें कातार गायले. मार्कूस वाघ. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. म्हाका संदी दिल्ले पासून डायरेक्टर फ्रांसीस देतुवेक देव बरें करूं. म्युझिशियन नॉर्मन कार्दोजो आनी बरें म्युझीक घातलें. म्हाका उमेद हाडली. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी बर्थडे बॉयाक व्हडले कारणांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं. फ्रांसीस देतुवे आनी पुराय टिमीक आयज ज्यांचो जल्मदीस मनोवपाक आमी हांगा जमल्यात ते फातोर्डेचे आमदार, गोंयचे आदले उपमुख्यमंत्री विजय बाब सरदेसाय आमचे मदीं पाविल्ले आसा. तांकां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन उर्बे बरी परबी दिता, येवकार दिता. ह्या माटवांत म्हाका सगळे कडेन आमी ताळयांनी तांकां येवकार दिवया. कार्यावळ थोडी उसरां सुरू जाता हाजे बद्दल आमी दिलगिरी व्यक्त करता. पावस आयलो आनी पावसाक लागून आमचे कांय सोयरे थोडेशे उसरां पावले आनी ताका लागून ही कार्यावळ थोडी उसरां सुरू जाता. तुमकां जे इनकन्विनियन्स भोगला ताचे खातीर आमी दिलगिरी व्यक्त करता. इनकन्विनियन्स जे तुमकां भोगला ताचे खातीर आमी रिग्रेट्स व्यक्त करतात.
मोगाच्यानो कार्यावळीचे शेवटचे 2 आयटम तुमच्या मुखार येता बाब पिंगे घेऊन आपली मिमिक्री. गोंयचे नामनेचे मिमिक्री आर्टिस्ट मनोहरबाब पिंगी तुमच्या मुखार आपली कला सादर करता. मागता ताणी 5 मिनटां भितर आपली मिमिक्री हांगा सादर करची. नमस्कार. जमिल्ल्या सगळ्या मान्यवरांक माई बाबाचो उर्बेवरी येवकार दिवं. आज विजय बाबाच्या 95व्या वाडदिसा निमतान जमिल्ल्या सगळ्या मान्यवरांक माई बाबाचो उर्बेवरी येवकार दिता आणि ताच्या ह्या वाडदिसाच्या निमतान बरीचशी कला सादर करपाची संद म्हाका ताणें दिल्या. रामनाथ आणि ताचे सगळे सांगात्याचे हांव मनापासून आभार मानता आणि म्हज्या कार्यावळीक सुरवात करता. आयच्या ह्या कार्यावळीच्या निमतान आमचे फातोर्डेचे विद्यमान आमदार गोंय विधानसभेत आपलो बुलंदसो आवाज काडपी वेगवेगळ्या विशयाचेर उजवाड घालपी अशें आदरणीय व्यक्तिमत्व माननीय विजयबाब सरदेसाय हांच्या वाडदिसा निमतान थोडेशे पॉलिटिकल लिडर्साचे आवाज जे हांगा पावूना तांचो आवाज काडपाचो थोडोसो प्रयत्न करता. सगळ्यात पयलो आवाज विजय बाबाच्या ह्या बर्थडेच्या निमतान सगळ्यात पयलो आवाज आमच्या मडकय मतदारसंघाचे विद्यमान आमदार आणि गोंय राज्याचे पॉवर मिनिस्टर सुधीर ढवळीकर हांचो आवाज तुमच्या मुखार हांव सादर करता. आमचे मदीं आसा गोंयचे आदले कला आनी सांस्कृतीक मंत्री बाब दयानंद मांद्रेकार, आमचे आदले आमदार किरण कांदोळकर, तशेंच फादर आनी हेर मानेस्त हांगा आसा. तांकां सगळ्यांक मायमोगाचो नमस्कार करून सगळ्यात पयलो ताळो तुमच्या मुखार दवरता गोंयचो पॉवर मिनिस्टर सुधीर ढवळीकर. आयच्या या कार्यावळीचे बर्थडे बॉय बाब विजय सरदेसाय तसेच आदले आमदार मानेस्त हांगा जमलेल्या सगळ्या म्हज्या गांवांतल्यान अत्यंत उमेद जाता. आज विजय बाबाचो बर्थडे ह्या निमतान 2 उतरां उलोवपाची संद म्हाका फावो जाली. कारण विधानसभेत तो आनी हांव सदांच झगडटा पूण मनीस एकदम बेस्ट. मागीर आमी दोगूय भायर कॅन्टिनान एक जावन तो प्रस्न वेगळो. पूण हांव जे कार्यक्रम करता ते त्या माध्यमांतल्यान म्हागेलें तें जाता. हांव कित्याय कितें करपी न्ही. विजयान आनी म्हाजी झगडी खंय जाता फक्त नरकासुरा, बाकी केन्ना जायना. हांव ताका कितें म्हणटा आमची गोंयची संस्कृती जी आसा ती वेगळी आसा. हांव विजयाक नरकासूर कित्याक ताका म्हणटालो की आमी विधानसभेत ऑलरेडी 40 नरकासूर आसा न्ही म्हणून हांव हे 41 हांव कित्याक काय म्हणटालो तो ताका कळना. तो कित्याय काय करपाचें ना. हांव विजया कडेन मागता फुडलें नेतृत्व जें आसा पळय तें तुज्या हातीन आसा. तुवें लक्षांत धरपा जाय ही गोंयची जी पालखी पळय जी आसा ती पालखी तुज्या खांदार आसतली हें लक्षांत धरून काम करता. तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या कार्यावळीच्या निमतान हांव मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनी 2 उतरां उलोवपाची संद दिली म्हाका अगदी. ताका लागून हांव ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. विजय बाबाक परत एक फावट बर्थडेच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता आनी 27 मागीर परत आमी मेळया. आमी आसता तुज्या वांगडा. तूं भिवपाक हांव कांयच टेन्शन घेवपाचें ना. तांकां लोकांक भितरलें कांय खबर ना. परत एक फावट तुका बरें दिता म्हजी 2 उतरां सोंपयता. वसूल आदरणीय सुधीर ढवळीकर फुडलो आवाज तुमच्या मुखार हांव दवरता. मडगांव मतदारसंघाचो विद्यमान आमदार गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री दिगंबर कामत. आयच्या ह्या कार्यावळीचे बर्थडे बॉय बाब विजय सरदेसाय आनी हांगा जमलेल्या सगळ्या म्हज्या भावांक भेटलो. लक्षांत दवरा हे पत्रकार म्हजी झगडा करता देवा मदीं सेरो पळय
देवाक काय म्हणा मला गाडी घुसवल्या आपण देवाक काय म्हणा आणि हो देवा मनीस हे नाव आपण दवरला हेणी दवरलं काय प्रॉब्लेम ना हांव तुका वाडदिसाची उमेदीर परबी दिता आनी ह्या फुडें तुका बरें कार्य जावचें म्हजो सदांच तुका तेका आसतलो आमची कशी झगडी जावं पृथ्वेचेर जावन वचपाचें ना व्यवसायान आमी एकूच आसता तुका सगळ्याक हे लोक जे आयले ताचो आशिर्वाद तुका सदोदीत आसतलो तुका मना पासून काळजा सावन परबी दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता कारण टायमाचें बंधन आसा अगदी म्हाका सांगला थोड्याच भितर सोंपय पडटा आनी ताका लागून आज मोठ्या उमेदीन जे लोक आयले ताका सगळ्याक मना काळजा सावन हांव देव बरें करतो विजय बाबाक परत फावट मना काळजा सावन परबी दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं आतां फुडलो आवाज तुमच्या मुखार हांव दवरता आदरणीय आमचो निलेश काब्रा आयच्या घरावयच्या यजमानाने हांगा जमलेलो सगळो भाव भेटिलो खरो म्हणजे विजय जो आसा तो बरें काम करपी बरो फुडार आसा ताका कारण राजकारणाचें जे फुडलो जे पावल आसा ते विजयाक फुडें व्हरपाक जाय आनी जेन्ना विजया वांगडा रामनाथ आसा दुर्गादास आसा हे सगळे फुडें व्हरपाचे लोक त्यो कांय भिवपाची गरज ना तुका सगळ्याक हांव मनाकान आसा विजयाक परबी दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता हो आशिल्लो आदरणीय निलेश काब्रा फुडलो ताळो तुमच्या मुखार हांव दवरता आदरणीय रवी नायक आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आमचे बाब विजय बाब सगळे आदले मंत्री हे ते सगळे तरेची पळय लोकांची हे पळय जे आसा किरण बाई आसा किरण आमचो मनीस दयानंद मांद्रेकार आमचो तुवें कितें करपाक जाय आमचे सगळे लोकांक घेवन फुडें वचपाक जाय बराबर कळपाक जाय आज वेळ जरी कमी जालो हांव उलयतना सगळे लोक आयकता तुमकां सगळ्याक मोग आसा हे आसा ते आसा सगळे तरेचे लोकांचे हे काम करपाक जाय विजय बाब बरो हुशार मनीस ताणें बरें काम केल्लें आसा आमी आसा आतां आमचें जालें एज जालें सगळें जालें तूं भुरगो आसा फुडलीं जी कितें पळय जें आसा तें तुवें हें करपाक पूण आमच्या लोकांक घेवन फुडें वचपाक जाय आमी तुज्या वांगडा आसा कांय टेन्शन घेवपाक गरज ना पण ते तुका सगळें हांव शुभेच्छा दिता केक हे कसो कापलो व्हेज नॉन व्हेज म्हाका कांय खबर ना पूण तरी आसतना पयर हांव एका फंक्शनाक गेलो फंक्शनाक म्हाका एकल्यान सांगलें हें आडनांव अशें दिसता म्हाका कोण तो वर आपलो वेगळे पद्दतीन तो असो कुडके हांवें चुकोन ताका तुकडे म्हटलो